आमचे शेनवार जेन्ना ओपनिंग जालें तेन्ना वयर फर्स्ट फ्लोराचेर आमी एक ट्रेडिशनल जे आमचे फ्रूट आनी वेजिटेबल वेंडर आसलेले ते मार्केटा सकयल बसताले तांकां आमी ते प्रोविजन केलां आनी तांकां आयज सांगपाक येयला बाबा फाल्यांच्यान तुमी थंयसर सगळ्यांनी शिफ्ट जावपाचें कळ्ळें न्हू. थोडी भिता कित्याक तेंचेंय सारकें कित्याक हांगा कोण कोण रस्त्यार बसता आनी फ्रूट विकता आनी मागीर ती म्हणटा आमकां गिरायक येतले. आमची गोंयकारां हांवें तांकां प्रॉमीस केलां आमदाराचें नांव सांगलें हांवें बाब दाजी सालकरान तांकां सपोर्ट करतलो म्हणून. ही जी कोण इनलिगल आमचे फ्रूट विकता हांगा आसा शॉपार ती खंय तरी शिफ्ट करपाची कित्याक ती भिता बाबा आमकां गिरायक जावचें ना. हांव तुमचे हितूनसून तुमकांय सांगता आमच्या गोंयकारांक आमच्या वास्कोकारांक मुरगांवकारांक बाबा आमचें जेन्ना फीश मार्केट ओपन जाला लोकांनी थंय येवचें नुस्तें घेवचें आनी वचपाचो तोडून फ्रुट्सूय घेवचें काय तांकां खंय तरी भंय दिसता बाबा लोक रस्त्याक तर लोक तांकांच गिरायक घालता म्हणून. तशें कांय जावपा ना. आमी लोकांनी आमकां सांगलां बाबा हें मार्केट मातशें बेगीन करा आनी हांगाचे ते आमचे गाडयो बिडयो लावपाक मेळटा ते खंय ते सारकें लावपाक मेळना. सालगांवकर कंपनी आहा तेंच्या एम्प्लॉईंक प्रॉब्लम जाता पूण तेंच्यांनी खंय तरी 5-6 काडला आनी 2-2.5 वर्सां हे तुमकां सपोर्ट केलो पूण आतां मार्केट रेडी जाला. हांव इतलेंच सांगता सगळ्यांनी सपोर्ट करचो. जे कोणा कडेन लायसन आसा आनी खंय खंय तर सिटींग अरेंजमेंट जाता जाल्यार आमी चिंतला सगळे जे आसा सगळ्यांक बरोबर बसयतले म्हणून कोणूच रस्त्यार कोण बसचो ना म्हणून.